हांगा गेले म्हणल्यार कितें ही म्हणू भाई घातलो असो असं घे असं घे आणि ते बघ हे म्हणजे हे करून काढले कापून थंयसरूच दवरल्या ते घे आम्ही डॉक्टर मोहन घाणेकर यांच्या घरा कडेन येयल्लेले आसा. हांगा सकाळी 3 ते 5 दरम्यान आज दरोडो जाल्लेलो आसा आनी जवळ सादारण 40 ते 50 लाखाचे पैसे आनी भांगराचे वस्तू तेंच्यांनी घेवन गेले आनी वयतना 4 मोबायल आनी तेंची गाडी ते घेवन पसार जाले आनी तेका लागून आयज तेंच्यांनी सगळ्या तेंचे सुरे पारोई बिरोय ते घेवन भितून सरले. ग्रील कापून तेंच्यांनी भितून एंट्री मारली एकट्यान आनी बाकीचे दरवाजो उक्तो करून 5 जाण टोटल 5 जाण आसलेले आनी फॅमिली ती 4 जाणां आसलेली. डॉक्टर मोहन घाणेकराचो चेडो मयन तेजी बायल आनी तेजे धाकटे चली आनी तेजी आई अशी 4 जाणां ती आसलेली. आई तेंची 80 वर्सांची आसलेली आनी बाकीचे तेंकां सगळ्यांक तेंच्या चौगांयकूय बांदून घातले आनी सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी हें केलें. आई तेंची सकाळी 3:30 उठली आनी ती च्या करताली. तिची च्या हे पियाले, आपोलां खाल्लीं फ्रिजांतलीं, मोसंबी खाल्ल्यो आनी हें सगळें काम तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक बांदून तेंकां सगळ्यांक घातलें आनी तेंचे चावयो घेतले आनी ते सगळे लॉकर बिकर सगळे फोडून भांगराच्यो वस्तू आनी पयशे मेळून टोटल 40 ते 50 लाखाचे ऐवज तेंच्यांनी लंपास केल्लो आसा. कोणाकूच कसलीच इंजरी तेंच्यांनी करूंक ना. आनी पुलीस सकाळी फुडें संघ जे येयल्या ते आत्तां ते गेल्लेले आहा आनी तेंच्यांनी तपास योग्य दिशेन तेंचो चालू आसा अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. गाडी तेंची येयल्या आनी मोबायलूय तेंचे येयल्या आनी मोबायल ह्या 100 रेडियसाच्या अंतराचेर तेंच्यांनी ते मोबायल उडयल्या. मोबायल अजूनय एक्टिवेट आहा. फोन मारीत जाल्यार रिंग वयता. Very unfortunate event here in Ganeshpuri, Mapsa. Robbery took place at about 3 o'clock. Honorable Chief Minister येवन गेलेले आसा. DGP was here, SP North was here, full police force was here. They have found a vehicle आणि 2-3 update आसा but I am not the right person to that is the पुलिसाचे काम ते तेंकाच सांगून कितें आहा ते. Continuously I have been monitoring the matter since morning. तेन्ना म्हाका कळपाक आयलें 9:30 सुमार तेन्नाच्यान आमी मॅटर फॉलोअप करीत आसा. वेरी पिसफूल फॅमिली म्हाका दिसता. खूब जाण बरे खूब लोक वळखता तेंकां. वेरी पॉप्युलर फॅमिली आनी तेंकां म्हणून जावप म्हटल्यार खूब वेरी सॅड इन्सिडंट. ती जाणटी बायलूय घरांतली तिका बाबड्याक बांदून दवरप म्हणून वी हॅव टू वर्क ऑन सर्टन थिंग्स. काम चालूच आसा बट थ्रू गणेशपुरी सोसायटी तेंची मिटींग जावपाची आसा आयज सांज मेरेन. पुलिसा कडेन उलोवन खंय तरी सर्वेलन्स वाडोवपा खातीर कॅमेरा पॉयंट्स ऑर एनी अदर फॉर्म ऑफ सर्वेलन्स कॅन बी डन at least at the entry exit points of Mapsa so that we can identify and avoid such things to happen in the future. Criminals I think are not local, apparently North Indian. So going म्हणून we've opened up Goa to the entire country but खंय तरी we feel that there is some harm that is coming to the entire Goan community where things like this अशें पयलीं केन्नाय चुकोन 3-4 वर्सांनी पयलीं घडटालें पण it seems to have become the crime rate seems to have this seems to be the new normal to have such type of things happening in so close to my house. आमकांय खंय तरी vigilant रावचें पडटलें. This part of Mapsa is also frequently visited by police. I also monitor with Mapsa police station. म्हाका दिसता 3 सुद्दां तेंची गाडी गेल्लेली आसा अशी बट तरी आसतना घरान जर मनशाक कळना जाल्यार इट्स डिफिकल्ट टू आयडेंटिफाय.
but the department is doing their job to make sure that whoever this is caught and found. गोंयान क्रायम रेट इतलो सध्या वाडला हे कितें म्हणून आता आनी आतां काली 6 म्हयन्या पयलींच आमी पळयलें की दोनापाल हांगासर सेम हे जाल्ले इन्सिडंट घडलो पूण ते सुद्दां अजून मेळोंक ना आनी आतां सेम इन्सिडंट म्हणजे तेंच्या खंय तरी लिंक आनी एक सरकाराक आनी पुलिसांक खंय तरी हे चॅलेंज करतात. See, I will say only this much. We have to be more vigilant. As Goans, आमकां खबर संवय आसा कोणूय आयलो मनीस आमी उक्ते हातांनी तांकां वेलकम करता. ते खंय तरी आमकां आमची अपब्रिंगींग जी आसा ते खंय तरी आमकां आनी लक्ष घालचें पडटलें. वी कॅनॉट बी सो फ्री द वे वी वर बिफोर. सगल्यांची घरां उक्तीच आसता, कोण बंद करिना, सगल्यांचे गेटी ओपन आसता. दॅट इज द वे ऑफ लिवींग इन गोवा. कोण येनासले पयलीं आमच्या गोंयानूय कोण येनासले, चोरपाकूय खूब खूब कमी आसले. दीस कायंड ऑफ क्रायम्स आर व्हेरी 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 स्मॉल इन द स्टेट ऑफ गोवा. वी हॅव टू बी मोर विजिलंट. The government has to figure out surveillance. I think is very important. I urge the Honorable Chief Minister to make sure that every city, every entry point, every village, भितर सरता भायर सरता तेंचे कॅमेरा आसूंकूच जाय. I think it is a topmost priority. Being a tourism state, आख्खे संवसाराचे लोक गोंया भितर येता. खंय तरी एक लोकांची सेफ्टी कारणाक तेंचे खातीर तरी हें जावचें म्हणून म्हाजें मागणें आसा. म्हापशा शहरान ऑलरेडी कॅमराज in all major locations have already been proposed. जाता तितले बेगीन सरकाराच्या मदतान आमी जाता तितले बेगीन सुरू करूं शकता. म्हजें नांव उदय हिरवे. हांव गणेशपुरी म्हापसा आसा. हांगा कशें चोरिल्ले तें आमी नको, पण दोतोर घाण्याकार, दोतोराचो चेडो घाण्याकार आसा म्हापशा जिल्ल्यान. तेज्या घरान कॅश आनी भांगार अशे 50 लाखाची चोरी जाल्लेली आसा. अशें जावचें न्हू. आतां मोबायलाचेर फोन मारल्यार रिंग वाजता, पण म्हाका दिसता फोन खंय तरी हांगाच खंय तरी आसतले ते. आनी रातचे 3 सुमार गजाल खंय. आनी हांव म्हणटा कितें, पुलिशे कडेन विनंती करता. हांव पुलिसा कडेन विनंती करता की होमगार्ड पयलीं सोडटाले तशेंच होमगार्ड म्हापशा गणेशपुरीन सोडपाचें. कित्याक ही भर राती जमेच्या टायमार 3 सुमार चोरी जाल्लेली आसा. अशें जावंक जायना. कित्याक वायट दिसता. कित्याक फॅमिली बरी ती. दोतोर घाण्याकार पयलीं आमचे शिमेर रावतालो अंचा भटान, भुरग्यांचो दोतोर तो. हो सुद्दां दोतोरूच आजिलान आतां प्रॅक्टीस करता. पण खरीच वायट दिसता. अशें घडचें न्हू. पण हांव विनंती करता की पुलिसांनी कोणाचो CC कॅमेरा आसा तेजेर ट्रॅक करचो आनी बेगींतल्या बेगीन ते चोराक घट धरचें. कित्याक ही सेकंड टायम चोरी हांवें पळयली हांगासर. हेच्या पयलीं एक बिल्डींग आहा तेवटेन ह्या सायडीक, तो सतीश भोपाळी म्हणून, तेजी सुद्दां अशीच चोरी जाली. भांगार गेले, पयशे गेले. सांगतालो म्हाका तेजे त्याच दिसा म्हणटा 2 दीस पयलीं तेणी काय आदल्या दिसा कितें तरी बँकेसून भांगार काडून हाडून खंय तरी वचपाक घातलो तो. कितें तरी प्रोग्राम लग्न काय कितें. म्हाका हांव गेल्लो उलोवंक तेच्या कडेन. तेणी म्हाका सांगलें अशें भाई अशें जालां म्हणून. तेन्ना तेचे सुद्दां अजून बाबड्याचें कांय गावोंक ना. सतीश सुभाष भोपाळी गणेशपुरीन रावता. हांगा तेजें शॉप आसा. पण बेगींतल्या बेगीन तेचेय बाबड्याचें कितें मेळचें आनी हेचेंय मेळचें दोतोर घाणेकाराचें हें हांव पुलिशे कडेन मागता. आनी म्हापशेची आमची टीम करता काम बरें, पण तशेंच हांव म्हणटा तसोच नेट दवरात तुमी. वाड्यांनी होमगार्ड धाडात, नाजाल्यार पुलीस धाडात. पेट्रोलिंग तुमची गाडी येतात, हांगा येताले हांव नको, पण तेवटेन चडशी येताली. म्हाजें शॉप आहा तेवटेन गणेशपुरीन आमच्या म्हापशाच्या रोडार. तेवटेन म्हाका दिसतालें टाटा सुमो घेवन येताले तेन्ना. आतां हांव हेवटेन नात, पण वायट दिसता अशें धांवप म्हटल्यार. कित्याक आतां भांगार खंय पावला तें तुमकां खबर आसतली. लाखाच्या वयर भांगार पावला. आतां करतलो आपणे कितलो त्रास जातलो. ह्याच्या घरान चोरी, त्याच्या घरान चोरी. आनी बाबडे कोण आतां फाल्यां लग्न जालो आनी फाल्यां तेंगेरूच जर भांगार हाडले आनी फाल्यां भुरग्याचें लग्न तेणी कितें करपाचें. इतलेंच मागता पुलिसा कडेन तेंच्यांनी बरी कडक कारवाई करची आनी जाता तितले बेगींतल्या बेगीन ताका सोदून काडचो. थँक्यू.